भाऊसाहेबाचे विजन आशिले ते आता खुबशे लोकांचे कमी आसा की तेंका जे गोंयचे जे कितपत पडलेले शेकडो वर्षी तेंचे अन्याय जाल्लो असे लोक शिकचे असे लोक फुडें येवचे असे तेजे एक स्वप्न आशिले आनी त्या प्रमाणे तें स्वप्न तेगेलें साकार जाल्लें आसा कित्याक तेणें पळयलें की आमच्या गोंयांत काणकोपऱ्यांत सगळे कडेन शाळा जाय शाळा आनी शाळा येत जाल्या नंतर भुरगे आकार घेवंक शकतले बारीक लोक जे गरीब लोक जे आसा ते आकार घेवंक शकतले आनी आकार घेवन फुडें वचपाचें तेंकां साद्य जातलें बऱ्याक पडटलें आनी हें तेजें एक मनांक आशिल्लें आनी तेजे प्रमाणे पयलू तेणें गोंयांत सगळे शाळा घातल्यो आनी ते शाळे लागून आयज खुबशीं इस्कुलां जावपाक पावलीं आनी इस्कुलां जातकीर आयज कॉलेज जावपाक पावल्यो सगळे तरेचे शिक्षणाची सोय आमच्या गोंयांत आसा पूण हें जे सोय आसा तेचेर सगळे जे लोक जे आसात तेणी जे गोंयांत जे लोक आसा सगळ्यांनी सगळ्या बाराय तालुक्याच्या लोकांनी शिक्षण घेवपाक जाय आनी जे शेकडो वर्सां हे अन्याय जाल्यात जे हांगा 450 वर्सां पाकले आशिल्ले त्या वेळार आमच्या खुबशे अन्याय जाल्ले आसा गोंयांत त्या वेळार ते आयज ते तकले धरून सगळे जे गोंयचे आसा लोक जे आसा तेणी विचार करचे सगळे मागास लोक जे आसा तेणी विचार करचे आनी जाता तें शिक्षण घेवन फुडें वचपाचे प्रयत्न करची तो कश्टकरी समाज जो आसा तेणी जो घाम घळलेलो आसा त्या घामाचें तांकां चीज जावचें तांकां कितें तरी फळ मेळचें ह्या अनुशंगान सातत्यान भाऊसाहेब बांदोडकर वावरले. भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाक मुखार हाडपा खातीर सातत्यान प्रयत्न केलो पूण आज बहुजन समाज आज शिकिल्लो आसा सवरलेलो आसा. बहुजन समाजाक कितें जाय कितें नाका हें सगळ्यांक आज खबर आसा. तरी आसतना थोड्यो विकृतीचे लोक जे आसात ते आपल्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर आपल्या वैयक्तीक स्वार्था खातीर आज खंय तरी आड अंदरीन व्हरपाचो ह्या बहुजन समाजाक पटयत आसताना पळयता. भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव फक्त राजकारणा पुरतें आसात आनी म्हाका दिसता आतांय थोडे राजकारणाचे आतां ढोलाचेर तोणी पडिल्ली आसा पूण भाऊसाहेब बांदोडकराचें कितें कार्य भाऊसाहेब बांदोडकर ही व्यक्ती कितें आशिल्लें ताचें मन कशें आशिल्लें हें जाणून घेवपा खातीर आमकां इतिहासांत वचप हें तितलेंच महत्वाचें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रत्येक जर बहुजन समाजान जर प्रयत्न जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत एक मोठी क्रांती चळवळ जाता.